Chief Minister Dr. Pramod Sawant addressed the media on Wednesday announcing the revival of the government's Sarkar Tumcha Dari program. The initiative will begin in Ponda Taluka ahead of the upcoming bypolls in Ponda city. The Chief Minister also announced a statewide skilling program during the press briefing. Listen in. सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम परत एकदा सुरुवात करता. सरकार तुमच्या दारी हाचो कार्यक्रम पयलो कार्यक्रम हो 6 फेब्रुवारी 2026 शुक्रारा फोंड्या हांगासर राजू कला मंदिर हांगासर जातलो. सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमांतल्यान लोकांक वेगवेगळे आपले सर्टिफिकेट्स ज्यो जाय पळय थंयसर ऑन द स्पॉट दिवपाचें प्रोविजन आमी करता. भितर रेजिडेंट सर्टिफिकेट आयले, रेशन कार्ड आयले, सोशल वेलफेअरच्यो स्किमी आयल्यो, इन्कम सर्टिफिकेट आयली, गृह आधार आयले, DDSS आयले, सोशल वेलफेअर, सोशल सेक्टर स्कीम, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, वॉटर कनेक्शन, हाऊस होल्ड टॉयलेट, लँड म्युटेशन, पार्टिशन कन्वर्जन, एग्रीकल्चर वेलफेअर, डिपार्टमेंट ऑफ द लेबर वेलफेअर स्कीम्स, EDC स्कीम्स, वेटनरी डिपार्टमेंट, लीड बँक क्रेडिट कार्ड फॅसिलिटीज, ट्रायबल वेलफेअर स्कीम, फिशरीज वेलफेअर, WID स्कीम्स, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, जेल बेनिफिशरीज, परत स्कीम फॉर द इकॉनॉमिकल वीकर सेक्शन, हेल्थ चेकअप, आई चेकअप, स्टार्टअप प्रमोशन सेल, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, डिपार्टमेंट ऑफ द IT, गोवा डेंटल कॉलेज, EDC, चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना, डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज, PMEGP, बिझनेस लोन, ट्रान्सपोर्ट, ISLR, DSLR, पोलीस, फॉरेस्ट, GWMC, FDA, प्रोविजोरिया आणि म्हजी घर योजना ह्या सगळ्यांच्यो स्किमीचो फायदो फोंडा तालुक्यातल्या सगळ्या लोकांनी येता त्या 6 तारखे दीस 6 फेब्रुवारी 2020 सकाळी 9 पासून सांजे 5 पर्यंत गव्हर्मेंटाच्या सगळ्या ऑफिसर्स या राजू कला मंदिरात अवेलेबल असतले. ह्या सगळ्या योजनेचो फायदो फोंडा तालुक्यातल्या सगळ्या लोकांनी घेवचो. सेकंड, आमी आमच्या मिनिस्ट्री ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आणि RDA डिपार्टमेंट, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या वतींतल्यान दीनदयाळ उद्योग ग्रामीण कौशल्य योजना, डिपार्टमेंट ऑफ द रुरल डेव्हलपमेंट, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या वतींतल्यान ही योजना सुरू करता. इट द ट्रेनिंग इन द टॉप जॉब प्रोफायल आनी जॉब सेक्टर्स. हातूंतल्यान जे भुरगे 8 to 10 पास पर्यंत आसा अशे अनएम्प्लॉयड भुरगे हांकां 3 म्हयन्याची आनी 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग दिवन तांकां एम्प्लॉयड करपाचें सरकारान थारायलां. हेतूंतल्यान जॉब रोल जे आसतले हातूंतल्यान हावजकीपिंग एसिस्टंट, फ्रंट ऑफिस एक्झिक्युटीव, फूड एंड ब्युरेजीस एसोसिएट, फ्रंट ऑफिस एसोसिएट, कॉमिन्स इट इज एन वेअर हाऊस एसोसिएट, जनरल ड्युटी एसिस्टंट्स आणि रिटेल सेल एसिस्टंट इतक्या पद्दतीचे जॉब रोल्स आसतले. हातूंतल्यान फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां ट्रेनिंग दितले, फ्री लर्निंग मटेरियल दितले, तांकां फ्री युनिफॉर्म दितले. तांकां हे रेजिडेन्शियल आनी नॉन रेजिडेन्शियल अशे 2 तरेचे कोर्सीस आसा. तांकां फ्री हॉस्टेल फॅसिलिटीज आसा, फूड फॅसिलिटीज फ्री आहा, तांकां स्टायफंड दितले, तांकां प्लेसमेंट ऑपॉर्च्युनिटी 100% त्या सगळ्या जाणांक प्लेसमेंट करतले. हे गोंयांत जवळपास आमच्या 17 जाग्यांचेर जाता, 11-12 तालुक्यांनी मेळून. The Chief Minister was also questioned on the issue of NOCs and permissions granted to businesses with a particular focus on fire safety compliances. हांव कंटिन्युअसली म्हज्या मिटिंग्स ह्या वेगवेगळ्या ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस हाजेर आमकां ज्यो स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स ज्यो करपाक जाय ताजेर घेयत आसा. आयज म्हजी फायर डिपार्टमेंटा कडेन जाली. त्या ती फायर डिपार्टमेंटान ज्यो म्हणजे स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर एक फायनलायज करचे ताज्या खातीर तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिला. विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ अ टायम तांच्यांनी ज्यो आसा पळय ह्यो दिवच्यो. आमी जाका म्हणटा की 5 वर्सां फॉर द एखाद्या बिझनेस एस्टाब्लिशमेंटाक, बट ज्यो टुरिजम लायनीन शॅक्स आनी हेंच्या खातीर आसतले तांकां टेम्पररी NOC लागता. त्या पद्दतीच्यो टेम्पररी NOC सुद्दां 6 म्हयन्या खातीर तेंच्यांनी इश्यू करच्यो. केल्या उपरांत तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करचें आनी टायम टू टायम तेंच्यांनी त्यो ऑनलायन पद्दतीन सबमीट करच्यो. ताची तो स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर ठरतलो आनी हे सगळे जे आसा पळय हे ऑनलायन पद्दतीन जातले. Dylan Roderick, Subhashish Govekar and Muzair Sheikh for Goa 365.